हय हांव अभिजीत ह्या वॉर्डाचो पंच आनी हे म्हाजेच एरिया येता. काल आयज सकाळीं फांतोडेचेर एक अरावंड 5:30 म्हटल्यार घरा सायडीक बांदलेल्या पेट्याक बिबटो येवन तेणी ताका फूल हें केलो, खालो काय तुका, आनी तेजो फक्त एक तोंडूच दवरलें आनी सगळें घेवन गेलें. अशें हांगा बिबट्यांचो सामको वावर चडांत चड वाडलेलो, सामको वाडलेलो आसा. लास्ट एक 8 दीस पयलीं सांजचो दिसाचो संक सुमार हांगा तेकोनूच नंदेश जल्मी म्हणटा हेज्या गायेच्या वासराचेर बिबट्यान हल्लो केल्लो, पूण ते फुडें नासल्या कारणान तें वासरूं तेन्ना वाचलें. आनी अशें हांगा बिबट्याचे भरपूर वावर चल्ला, कंटिन्यू लोकांक बिबटे दिसत आसा. एक फॉरेस्टान हेजेर दखल घेवन हांगा जर लोकांचे एक आतां मळे घातल्या सगळे आसा, लोक जंगलान भोंवत आसता, पूण लोकांचे सेफ्टीक लागून ह्या बिबट्यांचो बंदोबस्त लावचो. लास्ट इयर आमी ह्या बिबट्यांक व्हरपाक लागून फॉरेस्टाक लेटरूय केल्लें, तेंच्यांनी अजून पर्यंत पांजरा बिंजरा कांयच लायिल्लें ना. आतां हे इन्सिडंटा नंतर आतां आमी परत एक रिमांयडर धाडटले फॉरेस्टाक. ओके. कितले दोन पयले एक पयलो सगळ्या वाठारान लोक सांगतात आपणे हांगा 2 पयले, थंय 2 पयले, 1 पयलो अशें म्हणून. आतां अंदाज कितले आसतलो ना, पूण तशें सगळ्या लोकांक दिसल्या कारणान ते खूब आसपाक जाय. सादारण बरो व्हडलो आसा काय पयले म्हणल्यार तशें बिबट्यांची सायज आसता तशेंच आसतलें तें, तुका हांवेनूय सद्या पळोवना, पूण लोक सांगता तशें आयकलां, कित्याक बिबटे मोठे आसा म्हणून. आशिल्ले 4-5 पेटे आशिल्ले. 4-5 म्हणल्यार फाटले दिसांनी आनी 2-3 जाणां व्हेल्ले तेंच्यांनी. व्हेल्लो म्हणल्यार आतां हेका आमी हांगा बांदून दवरिल्लो न्हू, तो आतां राती तेका आमी हांगा शीत बी घालून तेका आशिल्लो तो, म्हणल्यार तेका आतां रातची हांगसर आमची एक लायट चालू आसा न्हू, चालू आसा म्हणल्यार कुत्रे भोगता म्हणून आमी पळोवपाक लागले. कितल्यांक सुमार फातोडेचे 5:30 सुमार. म्हणल्यार हांव नाशिल्लो, हांव कामाक गेल्लो, भाव बी आशिल्लो. तेंच्यांनी तो पयलो कुत्रे भोगता म्हणून ते येयले भायर, आनी 4 वरांचेर आमचे घरचे लायटी पेटयल्या. असो एवढेच्यान कोण तो धांवलो म्हणल्यार रातचे कळ्ळें न्हू, असो धांवलो तो कळ्ळो म्हणल्यार पयर हांगा पळयताल्या पेट्या अर्दो खावन काबार केल्लो आहा. बिबटो बिबटोच तो, कित्याक हांगासर सद्या पट्टेरी वाग ना, म्हणल्यार बिबटोच 2-3 जाणां थंय दिसलेलो. ओके. हय, ते आमकां सांगताले बिबटो आसा आसा ह्या एरियेकूच आहा म्हणून. हे एरियेक. आनी फाटल्या दिसांनी म्हणल्यार आमचे थंय सकयल गांवांत थंय 2 जाणां पाडकाक सुद्दां हाडलो खंय तेंच्यांनी, दात लायिल्ले. हो रेग्युलर भोंवपी हांगा हो रेग्युलर आसता. एक्चुअली 1 काय 2 म्हणटा खबर ना, कित्याक तो तसो तेवटेच्यान येता असो हेवटेनूच दिश्टी पडटा. तुमचो पेटो कितले म्हणल्यार बारीक आसलो, ल्हान काय व्हडलो? ना, बरो बारीक, एक 4 म्हयन्याचो आशिल्लो. हय, ताका आमी कित्याक तो फाटल्या दिसांनी बरो नाशिल्लो न्हू, म्हणल्यार ताका आमी ट्रिटमेंट चालू आसा म्हणून ताका हांगा बांदताले. कित्याक तांकां एक वायरस येयल्लो खंय, वायरस येयल्लो म्हणून तांकां डेली म्हाका हांगा एनिमल हजबंड्री व्हरचें पडटालें. ताका खंय हें केलें, ताणें अटॅक केलो सारको? अटॅक ताका सद्या हे प्लेसीर ताका केल्लो आहा, कित्याक ताका चेन बी घालून दवरलेली गळ्यान. बांदून दवरलेलो? बांदून दवरिल्लो म्हणल्यार ताका 5:30 सुमार अशें कितें घटना जाली ती. ना, खंय म्हणल्यार गळ्याक धरलो काय कितें केलें तेगेला? ना, तेजे म्हाका दिसता तो पयलीं तेणी ताका गळ्याक धरून ताका मारून उडयलो आसतलो. म्हणजे बरें तुका हें केलां. फूल ताका फाटल्या सायडीच्यान फूल ताका हाल्लो, फक्त ते गोवटीच मातशी उरलेली. ओके. आनी ह्या पेटे तुमचे कडेन? आनी 3 पेटे आसा आमचे. ते रात भोगताले, म्हणल्यार आमकां तितलें कळना. मागीर भितर म्हणल्यार ते आवाज येना न्हू, मागीर थंय फातोडी जाल्यार तशें हे धांवन येयले. 4 वरांचेर लायटी पेटयले, हांगा एकटो उडी मारून धांवलो. तो काळखाचो सारको कळना. कितें म्हणटा हांगासर एरिया? हांगा मुड्डेर खांडेपार. मुड्डेर खांडेपार. तुजें म्हाजें नांव प्रवीण जल्मी.